नमस्कार, हांव आलोक मोडक। आयज आदर्श ग्रामान येतकीर आमी फाटली कितलेशेच दीस हांगा तयारीक पळयतात आनी आज तयारी जी आसा ती व्हड नेटान चल्ली आमकां दिश्टी पडटा। म्हळ्यार शेणान सारिल्ली झाडां म्हळ्यार वडां आसूनी किंवा आंगणां आसूनी किंवा एकंदरीत कोलवाचे म्हळ्यार गवताची जी आतां तयारी फाटल्यान तुमी पळयतात ती चालू आसात। माटोव तयार जाल्ले आसात, तशेंच खेळांगण जे आसा तेंय तयार जाल्लें आसा। आनी जर ह्या वर्सा जर पळयत जाल्यार फाटल्या वर्सा आमी म्हणिल्लें की 2 ते 2.5 लाख लोक येतले, पूण तेचे परसूय लोक चड येयल्ले। आनी आयजूय किंवा ह्या लोकोत्सवाक 24वो लोकोत्सव जो आदर्श ग्राम आमोण्यार जाता त्याची तयारी मान्य सभापती डॉक्टर रमेश तवडकर हांच्या नेतृत्वा सकल जाता। आनी हे पळयतकीर आनी सरांचे कार्यकर्ते पळयतकीर आमकां इतलो खोस भोगता की प्रत्येक पंचायतींतल्यान प्रत्येक गांवांतल्यान एक दीस करून हे कार्यकर्ते रात्रन दीस जो आसा त्या सराच्या एक उल्याक ओ दिवन हांगा येयल्ले आसात। आनी कितलेशीच जी बाकीची ल्हान कामां जी आसात ते स्वता जावन पळयतात आनी खंय तरी उरला कितें तरी उरला हे तांकां दिसता ते मुद्दाम जावन सराक सांगनासता सुद्दां ते मुद्दाम जावन आपूण जावन करतात। आनी हे पळयतकीर अशें दिसता की एक कार्यकर्तो घडटकीर तो सभापती जाता आनी तो सभापती जेन्ना कार्यकर्त्यां कडेन पळयता आनी ते कार्यकर्ते जेन्ना सभापती कडेन पळयतात तेन्ना अशें दिसून येता की बाबा एक कार्यकर्तो जर ह्या पदा पर्यंत पावूं शकता जाल्यार आमी ह्या सभापती खातीर इतली कार्य करपा खातीर आमी कित्याक मदत करची न्ही। हे जे पळयतात तुमी म्हणजे आज कमीत कमी 150-200 लोक ह्या आदर्श ग्रामान वावर करतना दिश्टी पडटात। म्हळ्यार प्रत्येक स्टेज म्हणजे जायती कॉम्पिटिशनां आसात, जायती स्टॉलां आसात, जायते औषधी वनस्पती हांगा उरतली, कंदमुळां उरतली, शेतकी विशीं ज्ञान दिवपी अनेकशे विशय जे आसा ते हांगा आसतले। तशेंच विविध खेळ जे आसा उदकांतले ते हांगा जातले, विविध स्टॉल जे आसात ते हांगा लागतले। सगळ्यांनी ह्या 24व्या लोकोत्सवाक मुजरत येवचें आनी आपलें खाशेलपण दाखयता आसतनाच आपली उपस्थिती ह्या लोकोत्सवाक दिवची आनी लोकोत्सवाचो मान सन्मान जो आसा तशेंच आमचे माननीय सभापती सर डॉक्टर रमेश तवडकर हांच्या मानाक हांच्या उल्याक उलो दिवन तुमी सगळ्यांनी येवचें आनी हो लोकोत्सव एक तुमचो असो करून तुमी दाखोवचो। धन्यवाद।